दूधसागर न्हंयचें उदक वाडिल्ल्यान सकाळ सावन सत्रीमळ निरंकाळ रस्त्यार हुंवार आयला। सांज मेरेन पावस चालू उरलो जाल्यार फोंड्या दाबाळ रस्त्यार येरादारी खंडीत जावपाची शक्यताय आसा। रस्तो हुंवारान भरिल्ल्यान दोनूय वाठारांतल्यान हायस्कुलांतल्या विद्यार्थ्यांक बेगीन घरा धाडले। जुना सावन आतां मेरेन हो रस्तो 3 फावट उदका पोंदा गेला। थळावी रहिवासी इनासिनो आजावे दोन सरकारी घाळपणाचेर खंत उक्तायल्या। ह्या रस्त्याक समांतर पूल करचो अशें तिचें म्हणणें। तशें जालें जाल्यार हुंवाराची समस्या सुटावी जातली अशें तिचें म्हणणें। दाबाळ गेला हो ब्रिज दाबाळ गेला हो रस्तो फोंड गेला हे सायडीन रस्तो फोंड गेला आनी वता ते गांवांनी थिंग गेलो तो अशें करून आमकां खूब त्रास जाता जायते दीस जाले आमकां अशें जाता आतां आनी हेजे फुडें कितें जाय म्हूण सांगूंक जाय हें पळय हो ब्रिज आतां वयर आहा आनी हो ब्रिज सकयल आहा हिंग सकयल हो रस्तो सकयल आहा आनी ते सकयल आहा म्हणजे उदक वता आनी आमकां ब्लॉक जावन आमी उरता थिंग सगळो आनी जे तो हो तो ब्रिज तो सारको थिंगसान तो वयरचो लेवल तो केलो जाल्यार तूं उदक कोणाक त्रास नाय लोकांक वचपाक त्रास ना येवपाक त्रास नाय हो सद्या गव्हर्मेंटान हो सारको वयर स्ट्रायक करूंक जायो त्या प्रमाणे लोकांक सगळ्यांक बऱ्याक पडटलें ना जाल्यार आमी अशेंच आमचे इतलीं वर्सां आमी अशींच काडलें आनी हेजे फुडें आमी जाय पडटा सुभाष शिरोडकार पासून आमी मागताय हें आमकां कितें पूण कोण दी म्हणून।